मडगाव ते अयोध्या या मधी थोडे भाविक आमकां मेळ्ळे। त्यांच्या बरोबर आम्ही उलयतना त्यांची मतां जाणून घेतली। हांव संदीप सिनारी, मेडन मिडिया खातीर। पेडणेकर हांव शिरोड्या वाठारांत रावतां। सर आमकां प्रमोद सावंतांनी आमकां संदी दिली आनी आमकां खूब अशी बरी सगळी आमकां मेळ्ळी। आमचे भितर वळख जाली, वळखी वाडल्यो। आनी जेन्ना देवळान गेलें आनी खरें सांगू म्हाज्या सामकें मनांतल्यान रामाक पळोवन न्ही सामकी अश्रू आवले आनी अशें दिसलें की हांव जल्मान धन्य जालें, हें म्हाका दर्शन मेळोन। म्हाजो सपना श्यामसुंदर गांव आनी आमी साखळेसून नावेलीसून येयल्ली आसा आनी आमचें स्वप्न आसलें कितें तर आमकां एक खंय तरी दोतोरान व्हरोन आमकां अयोध्या म्हणून दाखोवपाची अशें म्हणून। आमी कितें इतल्या पयस पावची नासली न्हू अयोध्येक, कोण व्हरता आसलो आमकां म्हणून आमच्या सीएमान आमची बरी हे केली एक वेवस्था, म्हणजे आमकां तिकेटीकूय लागून आमकां कसले त्रास जावंक तिकेट मेळ्ळी आनी आमी उमेदीन सारकी आदी 4 दीस जावं 8 दिसान सगळें पॅकिंग करून उमेदीन सारकी आमी आतां अयोध्येक वयता। अशें एक आमचे मनानसून हें जाली। अयोध्येक येयली आमी, आज पावतली फाल्यां पावतली म्हणून देवाची रामाची एक वाट पळयत आसली। गेली आमकां दर्शन आमचें सगळें बरें जालें। लोकूय खंयच्या खंयच्या गांवांचो येयलो, तोय बी सगळो आमकां मेळ्ळो, तेंची आमची वळख जाली आनी आमी उमेदीन सारकी गेली थंय देवाचें दर्शन बी घेतलें, हनुमंताचें बी दर्शन घेतली आनी आमी सगळ्याक भोंवोन सगळीं उमेदीन सारकी जेवण पाणी जेवन आमी सगळीं येयली। माझे नाव हर्षा हरी सावंत। हांव थिवी बार्देस तालुक्यांतल्यान येयला। मुख्यमंत्री तीर्थयात्रा अयोध्या नगरी येयली आमी हांगासर पावतकीर आमची रेल्वे स्टेशनार आमकां बशी आसल्यो त्यो येयल्यो आनी मागीर आमकां आश्रमान देंवयली। थंय ढोल ताशांनी आमचें स्वागत जालें, फुलांनी जालें, तो पट्टा बी घातलो, शाल। मागीर आमची न्हावपाची VIP कशी सोय जाली, ते जातकीर आमची नाश्त्याची बी बरी सोय जाली। ते जातकीर आमी रामाच्या देवळानूय पळयली नगरीक अयोध्येक। मागीर थंयच्यान आमी शरयू नदीचेर गेली, कापुराची दीपदान केलें, तें दर्शन घेतलें। मागीर आमी हनुमंताचें दर्शन केलें। मागीर आमी थोडी फेरी घेतली आनी खूब मजा जाली आमची आनी खुबूच म्हणटा तशें एन्जॉय केलें। आमच्या डॉक्टराची सोय बरी आसा, आमकां सांबाळणारे बी बरे आसा, वांगड मेळ्ळा आमचे जे गोंयचे आमची फॅमिली, भाव भयण, भावजय नणन म्हणटा तशी ती बी सगळी बरी आहा आनी सगळेंच बरें जालां आमचें।